जालो कामाक वता आसतना तो एका तेज्या फ्रेंडा कडेन रावलो. फ्रेंडा कडेन जेन्ना तो तेज्या रावलो तेन्ना तो फ्रेंडाक मेळोन असो फुडें वयतालो. स्कूटर तेजे सायडीक आशिल्ली आनी वयता आसतना ताका डायरेक्ट रेडो येवन ताका एटॅक केलो. गोवा रोडून कामाक तो हांगा आसतालो होमगार्ड पुलिशेन. बरी 10-15 वर्सां ताका जाली आनी कामांनी रावतालो उडीवाडा. उडीवाडा रावतालो तो आनी डेली तो घरा कडल्यान कामाक वचप आनी यो हें तेंचें काम आसलें. पूण आज ताका तो एक्सिडेंट जो घडला तो गोवा रेड्यान ताका वचोन स्वता मारला ताका. कारण ते एक्सिडेंट बी असो न्हू ताका मारून ताका डायरेक्ट ताका आनीक खंय ताका मारना. ताका डायरेक्ट हांगा शिंग भरला. शिंग भरून ताका ओडून तो हें जाला. हेच्या पयलीं फाटीं आमी थंयच एरियेन एक इन्सिडेंट असो आनी एक असो एक्सिडेंट जाला म्हणून आमी आयकल्लें. आनी ते पद्दतीचो हो एक्सिडेंट जालो. हो गोवा रोड आहा मातसो तेगेलो मातसो डेंजरस आहा तो. अशें दिसता कोण ताका बळी घेवपाचो मनशाची संवय जाल्या. कारण हेजी खंय तरी हें जावपाक जाय आनी करतले. कारण आमकां विश्वास आहा आमचो जो मिनिस्टर आहा तो कितें तरी हेजेर उपाय करतलो 100% करतलो. कारण आतां सुद्दां तो अपडेट घेयला आहा म्हाजे कडल्यान कितें जालां खंय कितें पावलां कितें जालें काय तें म्हाजे कडल्यान तो आमचो मिनिस्टर अपडेट घेयत आसा. तो कितें तरी करतलो आमचो विश्वजीत राणे. जेन्ना एटॅक केलो पळय गोवा रेड्यान तेन्ना हांगासर येवन डेथ जालो काय कशें ना तो थंय तळमळोवपाक लागलो. मागीर हांगा येयले उपरांत वाटेकूच तेजो डेथ जाला आसूं हांगा एक जाला ते आमकां परफेक्ट अजून कांय कळना. आतां गोवा रेडे आहा ते बस्तीन पावपाक लागलेले आतां फोंड्या पावता सगळ्याक पावपाक लागले. खंय तरी उपाय योजना आतां जातली अशी म्हाका दिसता. कारण आतां म्हाका दिसता आमचो हेल्थ मिनिस्टर आमचो चवकशी करता त्या मानान ताका बरे त्रास जाल्या. तो परत म्हाजे कडेन अपडेट घेयत आहा कितें जालां खंय पावलां. म्हणजे सद्या तर कांय हें ना पूण तो कितें तरी करतलो हो म्हाका विश्वास आहा. म्हाजें नांव तुळशीदास प्रभू. हांव एक सोशल वर्कर. होमगार्ड ताका पगारूय खूब कमी आसतलो सो आतां तेजी फॅमिली बीन चलपाक आतां पळया तेजेर म्हाका विश्वास आहा. कारण तेजे फॅमिलीकूय आमच्या बाबा सारकिल्लो कितें तरी ताका हेल्थ मिनिस्टर सारको हेल्प करपाक शकता ताका करतलो. त्या बद्दल दुबाव ना. पूण व्यक्ती आमची गेली हें मातशें दुखता. तेज्या फाटल्यान तेगेली ल्हान 2 भुरगीं आसा. तो तेजो भाव आसा. भावाची बायल आसा. पूण आतां संवसाराचो गाडो चलोवपी म्हणटा तो मेन मनीस होच. तुम्ही पंच म्हणून आहात ना आतां सद्या हांव ना पंच म्हणून. तुमकां कळ्ळ्या उपरांत तुमी रोखडेच पावले? हय हांव कळ्ळ्या उपरांत म्हाका जेन्ना कळ्ळें तेन्ना हांव नाशिल्लो. हांव ताबडतोब फोन करता. हांव ताबडतोब हांगा हॉस्पिटलान हें करून हें केलो. तरी आतां तें पोस्टमॉर्टम करपाक बेडूय व्हरपाची आसली पूण पुलिसाच्या रिक्वेस्ट हेका लागून आमी सकाळीं व्हरून ती हांव आतां बॉडी बी इतर व्हरून आमी घेवन येतलो सकाळीं वचून आतां. कारण मडगांव हेका वता. घट्ट घडी तुजी मिस्टेक